दोस्ताराच्या बरेपणान काळजी कामून मनशाचे सुरसुरीत प्रयत्न करून दोस्तेंचें काम शेवटाक पावोवचे खातीर ताणें मनशाचो वावर सुरवातेक पवित्र केलो. देखून ताचे कडेन आमची कांतीपडीन आमी प्रार्थना करूया. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा आमचो आतांचो मारिया तर जेन्ना ती हें कुटुंबान ताचो बाप उलो सांबाळून रावपय एक सवय कसो वावरतालो तरी गोंयांची हातीन आपल्या हातान घेवन बरोबर आपल्या बापायक आदारून एकलो तो वावुरलो ना. प्रत्येक जाग्यार मारिया तर जेन्ना ती हें कुटुंबान ताचो बाप उलो सांबाळून रावपय एक सवय कसो वावरतालो तरी गोंयांची हातीन आपल्या हातान घेवन बरोबर आपल्या बापायक आदार तांचे समस्तांचे देवाचो आशिर्वाद देवाची हत्यारां वापरून तो लागलो आनी परी आदलो पातकाचो श्राप काडून उडोवन मनशाचो वावर ताणें आपूणच बरोवन